Sant, Bhagyun, kashe bashin jatat. Babadino ya sansarant amchen jivit je bashin ami jieta, ani ye jivit dusryang je bashin disti padta, tya parmane amkan sant javpak vichun kadpak shakta. Ani sant bhakt je asat, tanche varvin dev milagri kurta. O tanche varvin borepon ya sansarant chaltalyang, mhanje ami yatrekar asat. Je amit soltat ii vaat amci sansarachi tanche sove ya santam bhagyontam vurvi jaite bore point dita an dekunuz ami sant bhakt asa tanche vinone jaite magta vastu sanle jalar santato nikulo marta amche misaun javpak je jalar bhagyon francis xavier kulo marta an kirit bashin amche firguji cho patron koso jaite vastu gude ami san francis xavier che mozatin magta Zalyar, bhagyon jatalo zalyar, devachi kushi pahili yata. Aicha shubh vartamanan, Jezu, aplya shisang sangta, tumcha surgincha bab supurna, toshins tumi supurna zaung zai. Yen bhagyon matevan burilne shubh vartaman. Bhagyon lukas, yen shubh vartaman burita tedna, tumcha surgincha bab dhoyaad, toshi tumi dhoyaad zayata shamanta. O kaklutsar dev te bashin tumi kaklutsar jayat ashe munta sopurna mullar perfection perfection munta tengude is sopurna hai dev asa te bashin gude amchan sopurna javpak jaina kidyak ami osuk amkan patok asa devak patok na tor ya amcha patki jivitantlyanus jedna ami is sopurna hai jodunk prayatna kartav tedna ami shant javpak upkartav ani supurnai oi doyalai ekaklutsar pon ek utrachir jesu thoreita anta mullyar mog devacho mog pelyacho mog ani o mog munta to amkan jay taslo mog nu fakat thodyanchoch mog kelo amcho mog kurtat tanchoch mog kelo pun o mog par javun dusmanashi pasun veta dusmanancho e mog pida pit ditolyam ditolyancho mog tuka white kurtalyancho mog ante koru khub avgod jori tar ami kurtat te sokle saden je asa sompen je asa tens kurtav jalyar sant javpak gude ami upkarchina pun je kide khore pani avgod te korung jaina shen dista sadya sade pani amchan te korung jaina o sadharan pani amchan korung jaina tor ami o sadharan javunk extraordinary javunk मोगाचेर दल्लले आसा तेंचे बी थे जे कोण आमकां वायट करतात जे आमचे दुस्मान आसात जांचो मोग आमच्यान करूंक जायना वो जांकां बरें करूंक आमकां मन ना तसलें सगळें जेन्ना आमी बरें करता तेन्ना आमी शांत जावपाक उपकारता आनी हे आमी शांत जावपाक उपकारतले एलिजिबिलिटी खंय तावन येता ही एलिजिबिलिटी येता देवा कडली कित्याक देवान आमचे लागीन मनशां लागीन करार केला आनी हो करार देव सदांच सांबाळटा म्हणटच आमी जे प्रयत्न करूंक जाय ते देवाचो करार सांबाळूंक आयच्या पयल्या वाचपान दुसरे समृतीच्या पुस्तकान आमी आयकला सर्वेस्पोर देव आमचे लागीन जरी तर करार करता जाल्यार आमी चुकतांव तेदना पासून आमी पातोक करतांव तेदना पासून हो करार तो नव्यान नवसरता रिनिवल आनी इतली मनशा कुडान जी पातकां केल्यात चुकी केल्यात सुरवेकतावन शेकी आपल्या पुता जेजूच्या करारान जो करार ताणें आपलें रगत त्या खुर्सार वारोवन केलें ह्या करारान आमकां ही सोपुर्णाय जोडूंक देवान करार केल्लो आसा कवनंट तर भाव भयणींनो आमकां जरी तर हो सुयेग आसा जाल्यार आयज आमी कसलें जिवीत जियेता आयज आमचो भावार्थ खंय आसा आयज आमचो भावार्थ कित्याचेर आसा ताळण्यो सदांच आसतल्यो आनी ताळण्यान पडप पातकान पडप गडे तें सादारण नॉर्मल आनी आमी जायतीं जाणां कडेन म्हणटले हांव नॉर्मल ताळणी येता न्हू आमी पडलीं ताळणी पातकान पडलीं पूण ताळणी येता तेन्ना ते ताळणेचेर जो कोण झुजता तो भाग्यवंत जावपाक उपकारता आनी ताळणेचेर झुजपाक दुबाव विरेत आमचेच अस्तंगी आमचे असोक्त सैमा वरवीं कडेन आमच्यान जावचें ना पूण देवाची शक्ती आमचे सवें घेवन आमच्यान कसलेय वो खंयचेय ताळणेचेर जैत व्हरूंक जाता जायना म्हणलेलें कांय ना कित्याक
देवा सवे जायना म्हणटा तेन्ना फॉर गॉड एवरीथींग इज पॉसिबल. सगळें देवा कडेन सगळें जाता. तर होच विस्वास धरून भाव भयणी न्हू आमी एकामेका सवें जें आमचें जिवीत जियेता मोगाचें जिवीत देवा जेजूचे आज्ञा प्रमाणे तेंच आमकां भाग्यवंतपणाचे वाटेर व्हरतलें. आमी भावार्थी भाग्यवंत फ्रांसीस जो भावार्थ पयलो एक तरणाटो कसो जिवपाक घडये चुकलो ताचीं सपनां घडये व्हडलीं आसलीं पूण जेन्ना देवाचें उतर ताका मेळ्ळें कित्याक उपकारत आख्खो संवसार तूं जडीत आनी विबाडीत जाल्यार तुजो मोलादीक अत्मो आनी मोलादीक अत्मो म्हणटा तो आमी विबाडटांव पातोक करून वो पातकाक सांपडून म्हणटच हें जें आयकल्लें देवाचें उतर तातूंतल्यान फ्रांसिसान आपलें आख्खें जिवितूच बदल्लें आपलीं सपनां बदल्लीं आपलें एम्बिशन बदल्लें आनी व्हड मनीस व्हड इंटलॅक्च्युअल जावपाक सोदतालो तो जेजू पासत इंटलॅक्च्युअल जालो तो जेजू पासत वावराडी जालो आनी ह्या पासत सगळ्याक पावलो आमच्या भारतांत पावलो जापानांत पावलो चायना पावलो आनी ह्या वेगवेगळ्या देशांनी ताका आपोस्ल म्हणटात. भाग्यवंत पावलू फाटल्यान एक व्हड मिसियोनार कसो भाग्यवंत फ्रांसीस अशें म्हणटात आनी देखूनच भाग्यवंत फ्रांसिस्काक मिसियोनारांचो आस्कारी केलो. सांत्रिजा हिचे बराबर मिसियोनारांचो आस्कारी. तर पवित्र सभेचें मिसांव जरी तर आमी मोगान करपाक आयज तयार आसा जाल्यार भाव भयणीन आमी भाग्यवंत जावपाक उपकारता. तर आमकां ही कृपा मागुया पवित्र सभेन जो सोयेग आमकां मेळटा भाग्यवंत जावं ह्या संवसारांत आमी जियेता आसतना जो सोयेग आमकां मेळटा भाग्यवंत जावं आमच्या घराब्यांत आमी जियेता आसतना जो सोयेग आमकां मेळटा आमकां भाग्यवंत जावं वो आमच्या वावराचे सुवातेर वो आमच्या शिकपाचे सुवातेर जो सोयेग आमकां मेळटा भाग्यवंत जावं तो दिसाच्या दिसाक आमी घेवंक आनी सादारणपणी साद्या वस्तूंतल्यान आमी दिसाच्या दिसाक इच्छ सोपूर्णाय बापाची जोडूंक प्रयत्न करूंक आमकां हे भेटेन कृपा मागुया.